पर्वरे फ्लायओव्हराच्या कामाक लागून पर्यायी रस्तो सोदूंक मंत्री रोहन उपसभापती जोसुआ ऑन ग्रावंड. कंपनीक काल सुचोवण्यो, रस्त्या कुशीक पार्किंग नाका, लोकांक उलो. हणजुण्या दर्यादेगेर पर्यावरणाचें लुकसाण, आरजीपीच्या फुडाऱ्यांची लोबो फॅमिलीचेर आरोप. आमदार मायकल म्हणटा इलेक्शना खातीर खंय आरजीपीची नाटकां. सत्तरीत पुलीस आपलें काम सारकें करिनात, आमदार डॉक्टर राणेची पुलिसाचे कारभाराचेर खर टिका. कागाळदार रुपेश पोके मागता पुलीस प्रोटेक्शन. पेडी हार्वेस्टिंग मशिनाची फाटल्या वर्साची सबसिडी दिवंक नाशिल्ल्यान अंदू गोंयभर मशिनांची शॉर्टेज. शेतकार पिकार, सबसिडी दिवची मागीर मशिनां धाडटा, मशीनकार तेमाक. दर्यादेगाचेर चलपी वॉटर स्पोर्ट्सात बेकायदेशीर तिकीट विक्री, टावटिंगाचेर आळाबंद हाडूंक सरकाराचो यत्न. वॉटर स्पोर्ट्सांक गोंयभर समान दर, पर्यटन मंत्र्याची बसका. भाड्या देवयात फोंडेचो रस्त्यावयलो बाजार बंद करात, कपडे वेपाऱ्यांची मागणी. लक्ष्मीपुजना दीस पालिकेन मुद्दाम लायट कट केली म्हूण वेपारी पिकार. इस्रायलाक आपले सुरक्षा धोरण थारावंक अमेरिकेचेर निंबून रावपाची गरज ना, अमेरिकेचे उपराष्ट्रपती जे डी वेसाक मेळचे आदीं इस्रायलाच्या प्रधानमंत्र्यान केलें स्पश्ट. युगांडात भिरांकूळ अपघात, बशीचो वाहनांक धपको, 63 जाण जाग्यार सोंपले, कितलेच गंभीर जखमी. फरार हिरे व्यापारी आणि पंजाब नॅशनल बँक घोटाळ्याचो मुखेल आरोपी मेहुल चोक्सीक भारतात परत हाडपाचो मार्ग मेकळो, बेल्जियमाच्या न्यायालयान दिली मान्यताय. तामिळनाडूत पावसाचो नेट, जायते कडेन रेड अलर्ट, शाळा कॉलेजींक सुटी. फुडल्या 24 वरां नेटाचो पावस येवपाची हवामान खात्याची शिटकावणी.